नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माये मोगाचो येवकार. आज हांव तांदळाचो ही भाकरी, तांदळाचो उत्तप्पा म्हळ्यारूच जाता, आमी भाकरी म्हणटात. म्हणून हांवें एक मोठो कांदो चिरून घेतिल्लो आसा, बारीक 2 टोमॅटो चिरून घेतिल्ले आसा, 3 हरव्यो मिरसांगो नाल्यार 2 बारीक चिरून घेतिल्ले आसा आनी इल्ली सोय. आतां तातूंत हांवें म्हजे कडेन रेडीमेड पीठ नाशिल्लें म्हणून सदांच कितें करतलें इडली डोसा म्हणून वेगळें कितें करूंक जाय नास्ताक म्हणून हांवें हें पीठ आसा तांदळाचें तें तातूंत थोडें थोडें घालतां इतलें आनी तातूंत मीठ इल्लें घालतां चवी पुरतें. हें मीठ घालतां आनी इल्ली साखरूय चड घालूंक जायना पण आमी इल्ली साखर घालतात. 2 चमचे नाल्यार हे ल्हान 3 चमचे घालपाचे आनी हें पीठ आसा न्ही हळुवारपणी तातूंत हें अशें उदक घेवपाचें आनी 1 वाटीच घालां हांवें चड नाका आनी हें हळुवारपणी अशें हें सगळें कालून घेवपाचें. आतां कितें जालां कांदो टोमॅटो चड जाल्या म्हणून तातूंत आनी इल्लें हें पीठ घालतां आनी अशें मेतार करून घेतां आनी इल्ल्यो इल्ल्यो तांदळाच्यो भाकऱ्यो तूप घालून तेलय घाल्यार जाता, तूप घालतां. बरें फ्रायींग पॅन गरम जावंक जाय आनी मागीर इल्लें इल्लें प्लास्टीक घेवंक जाय, लाटफळ्याचेर दवरूंक जाय आनी मातसो उदकाचो हात असो लावन हें पळय हें अशें सगळें मेतार करून घेवन इल्लेंशें कितें जालां कांदोय चड आसा कारण नाचतो आयतार शेनवारचो नाचतो सगळीं शेनवारचीं घरा आसतात, हॉलिडे आसता सॅटर्डेची म्हणून हें पळय हें आतां अशें बरें एकजीव केलें. एकजीव करून आतां ताजे ल्हान ल्हान अश्यो भाकऱ्यो हांव थापून घेतां. हांवें लाटफळें घेतलां आनी प्लास्टिकाचो इल्लो कुडको घेतला तुकडो घेतला आनी इल्ल्यो इल्ल्यो अश्यो अशें हें करून हळुवारपणी चडूय दाबून घेवंक जायना. तुमकां जाय तशी सायज अशी घेवपाची. हें पळय आनी इल्लें घालून कारण कितें आसा एकदमच सुटना त्यो कारण सोय घातिल्ली आसा न्ही तातूंत नाजाल्यार तें एकदम जावंक शकता पण अशा प्रकारे ह्यो इल्ल्यो इल्ल्यो तांदळाच्यो भाकऱ्यो करतां आनी फ्रायींग पॅनाचेर घालतां. आतां हें अशें मदीं तूप घालतां आनी ही जी भाकरी थापिल्ली आसा प्लास्टिकाचेर इबड ती हळुवारपणी घालून घेतां. तातूंत मातशें रवाळ पीठ जालां तें रेडीमेड हाडून अशें करूं येता आनी हें तूप घातिल्लेंच आसा मातशें अशें सायडीन मागीर परतूंक बरें पडटा. आतां हो भाजून अशा प्रकारे हांव ह्यो तांदळाच्यो ल्हान ल्हान भाकऱ्यो करून तुमकां दाखयतां. एक्चुअली पळोवंक गेल्यार ह्यो तांदळाच्यो भाकऱ्यो न्ही अश्यो उत्तप्पा म्हळ्यार जाता. आमच्या पद्दतीन कांदो घालप, मिरसांगो घालप, टोमॅटो घालप, कोथंबीर इल्लो कोथंबीरचो पालो घालप, सोय घाली अशीच तुमकां कांदो टोमॅटो न घालता फक्त मिरसांग आनी सोय आनी चवी पुरतें मीठ आनी इल्ली साखर ह्यो तांदळाच्यो भाकऱ्यो अश्यो करतात. पण भाकऱ्यो म्हणनासतना थापून अश्यो ल्हान ल्हान तांदळाचें उत्तप्पा हांव म्हणटां. आतां हळुवारपणी पळयतां नाजाल्यार आनी मातशी रावन भाजून कारण तेल मातशें हें तूप मातशें सायडीन अशें सोडूंक जाय मागीर ती भाकरी बरी सुट्टा. तर भाजून मातशें असो परतून घेतला
आता दुसरे सायडीन अशी भाजूनी अशें कितें आसा पीठ मातशें बारीक करूंक जाय. गडबडीन जाय म्हणून न्ही, पण प्रत्येकाच्या आवडीनुसार हांवें मातशें रवाळशें पीठ केलां. आता हळुवारपणे हो काडून घेतलें. मातशें कितें आसा चुडटा तें, पूण हळुवारपणी काडून घेतलें. आता हो हळुवारपणे आपण हळू घालूंक जाय, कारण नाल्यार पीठ सुट्टा. ताका लागून हळू घालून कांदो टोमॅटो घाली मातशें मुश्कील जाता, चड जावंक जायना. पण अशा प्रकारे हळुवार हे खावंक बरें लागता, टेस्टी लागता. ताचेर आतां हांव कितें करता, इल्लेंशें अशें सायडीन तूप सोडटा. अशा प्रकारे हांव हे बारीक बारीक तांदळाचे उत्तप्पा तुमकां करून दाखयता. अशे तरेन हे तांदळाचे पिठाचे ल्हान ल्हान उत्तप्पा. ही जर तुमकां रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स दिया. चवीक बरें लागता. तुमकां जाय जाल्यार सॉसा बरोबर खाल्ल्यार जाता. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ.